रस्त्या कुशीक बेकायदेशीरपणान बिल्डिंगांचो डेब्री आनी कोयर उडोवपा आड आदोगाद आयरीश रॉड्रिगीसान घाल्ले याचिकेचेर हायकोर्टात निर्णायक सुनावणी बुधवारा जाली. सरकारान कोर्टात वचनपत्र दिला. रस्त्या कुशीक बिल्डिंगाची डेब्री कोयराचो प्रश्न सोडोवपा खातीर रस्त्याच्या कामाक डेब्री वापरपाचो विचार चल्ला. सरकार रोखडोच टेंडर काडटलो. याचिकादार एक्टिविस्ट म्हणटा जमिनी परिस्थिती पळयल्यार सरकार fail. Government has given the details to the court as what it plans to do, but I pointed out to the court that all that government is saying seems to be only on affidavits, but on the ground nothing is changing. कोर्टान निकाल 27 सप्टेंबराक दवरला. The court has reserved its order for September 27th, pointing out that it will be giving detailed directions as to what the government should be doing to resolve this issue, which has become a chronic issue. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.